बार बार फोन कर सांगपा सोदिता आमच्या ह्या हिंगोण जे आमी आमच्या लोकांनी शेतकारान रोयलें तें बरें भाशेन पिकलां आनी आज आमी तें हार्वेस्टींग करतात आनी हार्वेस्टींग करपाक आमकां कोर्ताली फार्मर्स क्लब हो एक खूब आदार दिता आनी जो तेजो प्रेसिडेंट जावन आहा बाबा आंतोन वाज आमचो MLA कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आज तो येवपाचो आसलो पूण ताका खादी एज अ डायरेक्टर ऑफ खादी बोर्डाचो ताका एक इन्स्पेक्शन आहा सो तो त्या वादेन गेल्लो आहा मॅडम आमची ZP येवपाची आसली तेजें कितें आनी कितें प्रोग्राम आहा ती पावना पूण आमचे सगळे शेतकार आहा एक कमिटी आहा आनी तुमी मिडिया आमी इतलें सांगपाक सोदता की आज आमी आमचे पालितोडे शेतकार असोसिएशन इतलें आतां म्हाका 8 वर्सां जालीं हांव चोयता ते भाशेन आमी जायते इम्प्रूव जालो काय इम्प्रूव इन द सेन्स ग्रिनरी आमी दवरपाक सोदताय आनी जी शेतां रोयन आसलीं ती आमी रोवपाक तजवीज कोताय स्कुलांक आमी अवेरनेस कोताय भुरग्यांक आमी दाखयताय की बाबा होचो हो अवेरनेस केलो जाल्यार मुखार फ्युचराक तुमच्यान हे भाशेन करपाक जाता सो हे करपाक आमकां न्हू खूब स्कुलांय आदार दिताय सो हेका लागून न्हू आमी मिडियाकूय ते माध्यमांतल्यान आमी दाखयताय की येस हे आमी शेतकारांचें असोसिएशन जें आहा तें लोकांक हेल्प कोता आतां मेशिनरी आतां शेतां जालीं तेणें म्हाका सांगलें की शेत रेडी जाली आनी मेशीन जाय सो हांवें आमच्या MLA बाबा आंतोन वाजा प्रेसिडेंट जो कोर्ताली फार्मर्स क्लबाक इल्लो फोन मारलो तो म्हणपाक लागलो आपल्याक 3 दीस दी आपण 3 दिसां भितर तुका मेशीन धाडटा आनी काल तेणें हें मेशीन धाडलें कित्याक जो आज फार्मर्स क्लब कोर्ताली फार्मर्स क्लब ही मेशिनरी आनी वस्तू दिता म्हणून आमकां हें काम करपाक इजी जाता कित्याक हांव आतां उलयतालो ते भाशेन आज हें ऑपरेट करपाक हे मेशिनरी ऑपरेट करपाक आमचो गोंयकार कोणूय ना सो ताका जायते त्रास पडटाय जे मेशीन आहा बट ऑपरेट करपाक न्हू ताका भायर कर्नाटका सावन मनीस हाडचे पडटाय आनी ते मनीस मेळ्ळे जाल्यार तेणें मेशीन धाडचें पडटा सो हें सगळें हांव न्हू काळजांतल्यान ताका देव बरें करूं म्हणटा कोर्ताली फार्मर्स क्लबाकूय सगळे मेंबरांक की ते आमकां आदार दीत येयले सो तशें इतले वर्सां ते दिताय सो तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन आमच्या MLAकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तो जायतो तजवीज घेता की आज हेचो हिंगा उदो वता आनी शेतां मेशीन चलना बुडोता तेणें काली आम्या दिसान वचोन WRD को उलयलें इन्स्पेक्शन मागलां की वयर सावन ड्रेनेज करून हे ड्रेनेजी उदो आनी हिंगा थोड्यां सोडपाक सो तो जायतो फेसिलिटी आमकां दिता हांव काळजांतल्यान तांकां म्हणजे पालितोडे शेतकार असोसिएशना कमिटी नांवान म्हणजे शेतकारां नांवान काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी मिडिया सदांच हिंगा येवन ह्यो वेल्सांचो कितें तरी बऱ्यो हें तुमी मुखार हाडटाय देखून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं ते भाशेन एज अ सिनियर सिटीजन आमचे ग्रॅनी आमचे पयलीं लोक रोयतालो तेन्ना ही सगळीं ड्राय आसतालीं शेतां चलोन वयतालीं कसलें उदो दिसना आसलेलें सो गरज पडल्यार शेतांक उदो लायताले पूण आतां तें ना आतां शेतांक उदो जाता हें कितें आमी पळयलां ते भाशेन आनी एग्रिकल्चरानूय बी इन्स्पेक्शन बी केलां आमकां दिश्टी पडटा हें शेतां आज उदो जावपाक जेन्ना आज बिल्डिंगां येयले सगळ्यांची ड्रेनेज सिवरेज न्हू शेतां येता आनी ताका लागून हो कॉज आज आमच्या गोंयां सिवरेज ना सिवरेज प्लांट ना थोडे कडेन आहा आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी सिवरेज प्लांट ना सो तें उदक खूंय वयतलें सो त्या उदकांचो हीत बी तसो जाता जेन्ना टॅक्नोलॉजी वाडवता लोक वाडवता आतां हांव काल चयतालो मुर्मुगांव थिंगा सिवरेज प्लांट आहा पूण तो ओवरफ्लो जाता तो ओवरफ्लो कित्याक जाता आतां लोक वाडवला सिस्टम चेंज जाला सो ते भाशेन तेन्ना ही पायपाय चेंज करपा जाय म्हाका आवड आसा आमचो
बोपचाची आलमांव जो MP आहलो तेन्ना तो हिंगा एक सिवेज प्लांट घालपाक सोदतालो लोक जागो दिना सो सगळे हितून न्हू मागीर कितें जाता ही प्रॉब्लेम जाता आज आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सींत एक सिवरेज ना आज सिवरेज ना जाल्यार सगळे जे बिल्डिंग्स आहाय वयर कन्स्ट्रक्शन येताय तेंची सिवरेज वयतली खूंय सो हे प्रॉब्लेम आमकां सरकारा मुखार दाखोवपाक जाय की तुमी म्हणटाय की शेतां प्रमोट कोताय शेतां डेवलप कराय पूण ही सिवरेज बंद करपाक तुमी कितें तरी उपाव घेवपाक जाय आनी लोकांचो हे प्रश्न सुटावे करपाक एग्रीकल्चराक वचपाक जायतें गरजेचें कित्याक शेतू न्हू दुसरे कितें आनी उठपण कोताय ते आनी 1-2-3 म्हयन्यांनी सो ते भाशेन न्हू युथां आज आमी पळयताय जाल्यार यूथ जायते मुखार चले जावं शेत करपाक जावं गाय पोसपाक दूद सप्लाय करपाक युथां न्हू हो गरज आहा कितें तांकां मुखार हाडून तांकां दाखोवपाक इतलेंच भितर रोमता भितर सो स्टक जाता त्या खातीर म्हाका दिसता हें उदक आतां वयर खूब गरजाल्लें आसा म्हणल्यार जुवारी नगर सांकवाळ सायडीच्यान ती सगळी हें उदक सगळें हांगा येता तें आनी तें उदक सकयल्यान येवन हें आमच्या शेतांक अजून असो उदक आसा नाजाल्यार हें सगळें ड्राय आसतालें शेत वांयगण म्हणल्यार ड्राय आसतालें आमी उदकाक आमी तळमळटाले उदक जाय म्हणून वांयगणा टायमार पूण आतां ना कशें दिसता उदक चड जाता आतां सद्या तर हें भितर मुंगळता मशीन हार्वेस्टिंग मशीन म्हाका दिसता हें उदकाचें कितें सेवरेज आनी सगळें उदक लोक चड जाल्ले त्या खातीर हें सेवरेजाचें म्हाका दिसता पोंच्यान उदक हांगासर वयर सरता कित्याक ही सकयल जमीन सकयल आसा आनी ते घरां आहा ती उंच आहा जिल्ला जुवारी नगर आनी सांकवाळी ती उंच आहा आनी ही जमीन सकयल आहा सो सगळें भितरल्यान ते हांगासर उदक येता आनी म्हणून मशीन आमगेलें रोमता भितर उरता आनी सगळे दोनी सायडींनी पाड शेतां आनी हांव ते मदीं शेत एकटेंच रोवपाक वयता आनी खूब त्रास जाता त्या शेताक लागून रोवची ना काय सोडची अशें दिसता उदक सदांच आसता तेका दोनी सायडीन पाड आसा कितें मागता ते गव्हर्मेंटा कडेन म्हणटा कितें तरी आमकां सुविधा दिवपाक जाय उदक देवपाक नाजाल्यार कितें तरी जावपाक आनी सद्या जे मशीन घातलें तेचेर कितें म्हणून सांगूंक सोदता तुमी मशीन तशें घालता न्हू आमी हेजें पुसपाचें आनी तें मशीन आमकां अर्द्या शेताक तें उदक उरता आनी जायना तें वचना लिवपाक मेळना भितर रोमता